नमस्कार, पोया प्राइम खबरो। तेजपालाक भितर बुडोवपाची पुलिसांची तयारी। जामिनाचेर निकाल 29 तारखेर। पीडित चलयेन दिली न्यायदंडाधिकाऱ्या मुखार जबानी। तेजपालाक क्रायम ब्रांचीचो बिरेस्तारात 3 मेरेन प्राज। नागरिकत्व आणि राष्ट्रीयत्व एक न्हय, जल्म नोंद जालो म्हणून नागरिक जायना। मुख्यमंत्र्याचो कायतू खातीर युक्तिवाद। मिड डे मिलाचेर आता 3 दीस पाव भाजी, 2 दीस उसळ पाव, 1 दीस फळां। मेनूतल्यान शिरो पुलाव भायर। होम सायन्स शिक्षण महामंडळ थारायता मेनू। देवळाच्या व्यवस्थापकाच्या खून केशीत कांचीचे शंकराचार्य जयेंद्र सरस्वती सयत 22 आरोपी निर्दोष। चडशे साक्षीदार घुवले। 9 वर्सां उपरांत पॉंडिचेरी कोर्टाचो निकाल। आणि साश्टीत चोरांक आयले बरे दीस। राया बंगलो फोडले उपरांत नावेली फोडलो। 4 जाणांची टोळी जांद्रेलेक बांदून वस्ती फारायल्यो। सामानाक मारलो हात, लाखांची लूट। खबर विस्तारान। तरुण तेजपालाक केन्नाय अटक जावंक शकता। ताचे आड पीडित चलयेची जबानी पुलिसांकडे आसा। ताच्या अटकपूर्व जामीन अर्जाचेर दिल्ली हायकोर्टान निकाल 29 नोव्हेंबराक दवरला। तेजपालाक बिरेस्ताराक क्रायम ब्रांची मुखार 3 मेरेन हजर जावंक सांगला। ते खातीर पुलिसांनी दिल्ली पुलिसांकूय कळयला। गोंय पुलिसांनी बुधवारा पणजे न्यायदंडाधिकाऱ्या मुखार पीडित चलयेची जबानी घेतली। सुत्रां सांगतात ते प्रमाण तिणे सुरवातीक ईमेलांत म्हणिल्ल्यो त्योच गजाली न्यायदंडाधिकाऱ्याक सांगल्यात। गोंय पुलिसांचे टिमीन मुंबय वचून पीडित चलयेची जबानी घेतल्या उपरांत तिका मंगळारा मध्यान राती गोंयांत हाडली। बुधवारा सकाळी पणजे न्यायदंडाधिकाऱ्या मुखार तिची जबानी नोंद जाली। चलयेन पुलिसांक पुराय सहकार्य दिलां। तेलकाचो आदलो एडिटर इन चीफ तरुण तेजपालाक पुलिसांनी समन्स काडला। बिरेस्तारा दनपारां 3 मेरेन क्रायम ब्रांचीच्या चौकशी अधिकाऱ्या मुखार हाजीर रावचो म्हूण ताका सांगलां। Statement of the victim under section 164 is being recorded in the local court here, that the investigating officer is summoning the accused in this case to appear before the investigating officer tomorrow. तरुण तेजपालाचो अटकपूर्व जामीन अर्ज बुधवारा दिल्ली हायकोर्टात सुनावणेक आयलो। कोर्टान जामिनाचेर निकाल शुक्रारा मेरेन राखीव दवरला। तेजपालान 4 सप्तकां खातीर अटकपूर्व जामीन मागिल्लो। गोंय पुलिसांनी ताच्या जामिनाक विरोध केलो। आपूण ह्या प्रकरणाच्या चौकशेचो उठसूट रिपोर्ट घेना आनी पुलिसांचेर कसलोच राजकीय दबाव ना अशें मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान मिडियाक सांगलें। भाजपाचो केसीकडेन संबंध खंय येता असो प्रश्न करून पर्रीकारान तेजपालाकच उजरायलो। Report that I take hourly report on the issue. I'm sorry to say that I don't have that time nor the patience for it and nor inclination. The state government does not intend to monitor except asking the police department to ensure fast speedy disposal of the case. आरोप कोई भी लगा सकता है और कोर्ट में जब आप बेल पे जाते हैं तो आपको कुछ ना कुछ तो रीजनिंग लगती है जिसके आधार पर आप ये होगे। इंसिडेंट तो बीजेपी सरकार का किया हुआ नहीं है, उसमें तो बीजेपी सरकार इन्वॉल्व नहीं है। इंसिडेंट होने के बाद ईमेल बीजेपी सरकार ने नहीं लिखा है। 6 महीने के लिए रेजिग्नेशन ऑफिस से बीजेपी सरकार ने नहीं दिया है। उसका माफीनामा या SMS व्हाटएवर इट इज ईमेल वो तो सरकार ने नहीं किया है। गोंय पुलिसांनी तेहलकाचे पत्रकार, व्यवस्थापकीय संपादक शोमा चौधरी आनी आतां न्यायदंडाधिकाऱ्या मुखार पीडित चलयेची जबानी घेतल्या। निमणो तेजपाल उरला। कागाळ चेपली म्हूण शोमा चौधरीचें नांव पुलीस FIRांत येवपाची शक्यताय सुत्रां उक्तायतात। तेजपालाचो आदोगाद म्हणटा तो बेपत्ता ना, पुलिसां मुखार येतलो। मात खरें खोटें कितें तें बिरेस्तारा दनपारां 3 मेरेन कळटलें। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। नागरिकत्व आणि राष्ट्रीयत्व एक न्हय। एखाद्याचो जल्म एखाद्या देशात नोंद जालो म्हणून तो नागरीक जायना। नागरिकत्वाक आनीकूय कांय सोपस्कार करचे पडटात। गोंय सरकारान कायतूक भारताचो नागरीक म्हणून स्पश्ट केलां अशें म्हणत मुख्यमंत्री पर्रीकारान कायतू पोर्तुगीज म्हणपाचो दावो भायर मारलो। केंद्रीय गृह मंत्रालयान हे फ्रॉड केलां असो आरोपूय ताणें केलो। होम मिनिस्ट्रीन फ्रॉड केला
if the file is called by the court, I think there will be stinker against the Joint Secretary. I have certified him to be a citizen of the country. Any Goan who has registered the birth does not lose his citizenship of this country at all. Just because a birth is registered in Portugal, he cannot become citizen of that country. Citizenship is not that very shaky thing which falls down on a registration of a birth. Citizenship require more procedures to be completed. If your birth is registered in Portugal, you have a right to become citizen. There is a difference between the right to become citizen and giving citizenship. पोर्तुगालान आशिल्ले कायतू सिल्वाचे जल्म नोंदीक कांयच अर्थ ना अशें मुख्यमंत्री पर्रीकार म्हणटा. कायतू केन्ना पोर्तुगालाकूच गेलो ना अशेंय स्पश्टीकरण पर्रीकारान दिला. In case of Kaitu, he has never gone to Portugal. So there is a question of he registering his birth. Let them show a single document signed by him. I have seen all the so-called documents. Birth anyone can register. तुझं birth वचून तिसरो मनीस register करूंक शकता. Because there is no verification carried out whether you are applying or third person is applying. An agent can go and register your birth in Portugal. He has never made any application. Let them show. I challenge on that. आमदार कायतू सिल्वाच्या नागरिकत्व प्रकरणातल्या केशीन केंद्रीय गृह मंत्रालयान दिल्ल्या आदेशाची सुप्रीम कोर्टान दखल घेतली ना. आलेमावान केंद्रीय गृह मंत्रालयाची कायतू विशीं आदेशाची कॉपी बुधवारा सुप्रीम कोर्टान दिली. ती कॉपी घेवपाक सुप्रीम कोर्टान न्हयकार दितना आलेमावाक याचिका वा प्रतिज्ञापत्र दुरुस्त करपाचो आदेश दिला. केंद्रीय गृह मंत्रालयाच्या आदेशाक कायतू कोर्टान आव्हान दितलो. तर त्याच्यात त्यांनी त्या दाखवून ऑर्डर करपाक केला. But finally they was not succeed. Just said no. You cannot do this. You are आमच्या आदोगादय उलयलो. मोलालो. You cannot bring this one here. This is here. They have to come from proper channel. So तेंगेली ऑर्डर आहा ती he is rejected. स्वातंत्र्य सैनिक हाचेर तोंड उगडिनात म्हूण राधाराव ग्रासियस आनी आनाक्लेत वेळकशान विशय काडलो. Capital Portuguese nationals are sitting in our legislative assembly and framing laws for us. So where is the liberation? We don't see any liberation. And the best part of it is there isn't a sound from the freedom fighters of Goa. There is no sound from the Desh Premis. There is no sound from the Sangh Parivar. Because it is they are the beneficiaries of this Portuguese nationality. The MLAs who are supporting or who are elected today are supporting the BJP. In normal course, it is the BJP that makes a lot of noise, shouts from rooftops about nationalism and patriotism. But everybody is silent. See, a man like that should not be trusted with governance of the state. And what he says has no meaning now. It has lost credibility. The man has lost his credibility. Judicious order passed by competent authority of the Indian government. Despite that, you are saying Kaitu is a citizen of India. When the competent authority decides, see, even if it is a wrong decision, that decision remains until set aside by the High Court. I don't see how the Chief Minister can say that that decision is not binding on him. The decision of a competent authority is binding on the Chief Minister, even if it is a wrong decision, unless it is set aside. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकिक शिलकार, रिपोर्टर समीर भट आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट देवेंद्र गावकार. मिड डे मिलात आता भुरग्यांक 3 दीस पाव भाजी, 2 दीस उसळ पाव आणि 1 दीस फळां मेळटलीं. शिरो आणि पुलाव मेनूंतल्यान भायर पडल्यात. भुरगीं शिरो आणि पुलावाच्या वाटेक वचनात म्हणून कागाळी येताल्यो. होम सायन्स कॉलेज आणि शिक्षण उदरगत महामंडळ हो नवो मेनू थारायता. सुत्रां सांगतात त्या प्रमाण नवो मेनू चड करून येता ते जानेरांतल्यान चालीक लागतलो. मिड डे मिला खातीर गोंय सरकारान नवो मेनू तयार केला. ह्या नव्या मेनून शिरो आणि पुलाव आसचो ना. त्या बदला विद्यार्थ्यांक ह्या मुखार फळां मेळटलीं. पालक शिक्षक संघटना लागीं भासाभास केल्या उपरांत शिक्षण खात्यान हो निर्णय घेतला. पुलाव आणि शिरो विद्यार्थ्यांक मातूय आवडना. पावभाजी मात सगळ्यांकूच जाय. सुत्रांकडल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण सरकार दितलो तो मेनू असो: 3 दीस पावभाजी, 2 दीस उसळ आणि पाव, 1 दीस फळां. विद्यार्थ्यांक केळी, आपोला आणि संत्री दितले. ही सगळी फळां गोंय हॉर्टिकल्चर महामंडळा कडल्यान घेतले. शिक्षण उदरगत महामंडळान ह्या आदींच ह्या संबंधान उलोवणी केल्यात. गोंय होम सायन्स कॉलेज हो मेनू तयार करता. मिड डे मील प्रस्नाचेर भासाभास करपा खातीर गोंयभर वट्ट 22 बसका जाल्यो. ह्या बसकांक पालक शिक्षक संघटनांचे जाळवणदार, मुख्याध्यापक आनी शिक्षण खातें आनी शिक्षण उदरगत महामंडळाचे अधिकारी आसताले. 137 सेल्फ हेल्प पंगड शिक्षण खात्या लागीं रेजिस्टर्ड आसात.
विद्यार्थ्यांक खाण दिवपाचें काम ह्या पंगडांक वांटून दितले. ह्या जेवणाचेर आनी रांदचे कुडींचेर लक्ष दवरपाचें काम फूड अँड ड्रग्स खात्याचे अधिकारी करतले. कांय पालक शिक्षक संघटनांनी खाण दिवपाची तयारी दाखयल्या. 1ली ते 5वीच्या विद्यार्थ्यां खातीर ₹5.80 मेळटात. 6वी ते 8वीच्या विद्यार्थ्यां खातीर ₹6.18 दितात. ते भायर दरेक विद्यार्थ्या फाटल्यान 400 ग्राम तांदूळ ना जाल्यार गंव मेळटा. मिड डे मिलाचेर निमणो निर्णय घेवपा खातीर आयतारा बसका जातली. ह्या येवजणे खातीर केंद्र सरकारा कडल्यान 15 कोटी मेळटात जाल्यार गोंय सरकार 4 कोटी मोडटा. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश गाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट देवेंद्र गांवकार. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.